आमी आसात ते होलसेल फीश मार्केट जे आसा नुस्त्याचे हितून आसात आनीक ह्या हितूक काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की जे स्क्रॅपाचे नुस्त्याक जे फीश मिला धाडपा जाय आसता हे नुस्त्याक सद्याक हे नुस्तेकार घेवन हे सप्लाय करतात आनी त्याच बरोबर हांगा ह्या मार्केटाक जे नुस्तें आसा हे नुस्तें खरेंच भाड्या आसा आनी हे जे स्क्रॅप नुस्तें आसा हे खंय तरी हे जे गाडीवाले आसात हे जे असले कंटेनर घेवन येतात हे खंय तरी हे हांकां दितात आनी तेजेर पयशे कमयतात हे नुस्त्या खरी फीश मिला वचपाक जाय आसता आनी नुस्त्या जें आसा हे फॉर्म्युलना सारकें नुस्तें हांगा सद्याक मेळटा त्याच बरोबर हांगा FDAन हांगा खरें पळोवपाची गरज आसा जे स्क्रॅपाच्या नुस्त्याक 100 बॉक्सां नुस्त्याची ताल्ले आनी बांगडे हे नुस्त्याक त्या मायग्रंट्सान घेयली आनी तो मायग्रंट्स पडे आहा तेंच्यो थिंगा 7-8 बायलो आहा तेज्यो एकल्याच्यो त्याने कोण सोयरी बिरी आनी कोण कोण हाडून थिंगा दवरला हूंय आनी तेंकोडे हो नुस्तें दिता हिंगपाक जे एजंट येता हिंगा नुस्तें घेवन आनी ते पिळ्यार जाल्ले नुस्त्याक ते स्क्रॅपाचे नुस्त्याक ते कुंकोडे हूंय ते तेंच्यो फॅक्टरी आहा ते थिंगा ते धाडटा आनी ते एक बोगोस म्हाका दिसता एक 20-30 रुपयांनी ते एक बोगोस ते दिता तांकां स्क्रॅपाक कित्याक ताका रेट मेळना सो हे मायग्रंट्स कितें करता तेंकोडे स्क्रॅपाचे बोगोस आहा ती नुस्त्याची ही ते घेताय आनी ती धुयताय थिंगाच ब्रिज आहा उदकाचो आनी देखून सगळे जे सिवरेज आहा आमची मडगांवची फातोर्डाची ही सिवरेज सगळी ते रिवरान वयता कांय नोड ना थिंगा कांय उदक ना एक गव्हर्मेंटाचो टॅप पासून ना थिंगा सो हांकां उदक म्हणटा ते 100% ना सो हे उदक आमी चोयला थिंगा तो दोरयो घालून ते उदक काडटा आनी नुस्तें धुयताय आतां म्हाका एक डावट आहा ते धुवन बिवन तेका ते कॅमिकलूय घालून त्या नुस्त्याक मागीर सारकें शायन अशें करून ते थिंगा इंगिताय आतां म्हजो सांगपाचें कितें आमच्या गोंयकारांक हे नुस्तें खावपाक वचूना काय बाबा